ताणें करचो आमचे ताचेरूय काय ऑब्जेक्शन ना, पूण ही व्यक्ती थंय येवन अशी जर विधानां करीत जाल्यार फाल्यां धार्मीक सलोखो बिगडलो, कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जालो जाल्यार ताका कोण जबाबदार आसतलो? ताची जबाबदारी ही शासन प्रशासन आनी पोलीस यंत्रणेची आसा। त्या खातीर आमी कायदेशीर सल्लो घेवन हांगासर पुलिसां कडेन आयिल्ले आसा आनी पुलिसां कडेन निवेदन दिलां की ह्या विशयी हाका समज दिवचो की अशा तरेची जर विधानां थंय घडली जाल्यार मागीर पूर्णता जबाबदारी आयोजक आनी प्रशासनाची आसतली फुडें कितें जातलें तें। ह्या खातीर हें निवेदन थंय आमी सादर केलां, तक्रारूय दिल्या, हे दोनूय हांगासर दिल्ले आसात। मंदिरां कितें कार्य करतात, मंदिरांतल्यान कितें चलता आनी मंदिरां मुळे आमचो आजून देव देश आनी धर्म शाबूत आसा, ही आमची संपूर्ण श्रद्धा आसा। हिंदू धर्माचे एक आधार आसा ही मंदिरां ही। त्यामुळे मंदिरा विशयी कितें आसा, ही मंदिरांची संघटन आसा, गोमंतक मंदिर महासंघ अशी अनेक ठिकाणी संघटना आसा आनी ह्या संघटनाच्या माध्यमांतल्यान ही जागृती चलता। तुमकां कितें जर असो प्रश्न जाल्यार उलया न्ही, हे सामाजीक हातून येवन तुमी ताचेर शिंतोडे उडयतात आनी त्या नंतर वयल्यान ताचें समर्थन करता, ही चुकीची गोष्ट आसा। आमी पयलीं परतूय सांगलें, तुमचे वैयक्तीक देव मानप न मानप हाचे विशय आमी कांय कोणाचेर लादना, पूण दुसऱ्याच्या धार्मीक भावनाचेर उलोवपाचें। आमी ताका प्रश्न विचारता, तूं अशा तरेची चर्च आनी मशिदा संदर्भात विधान करपाचें धारिश्ट दाखयता, ताचेर उलयता, फक्त हिंदूच तुमकां सॉफ्ट टार्गेट मेळ्ळा काय कितें? हो हातूंतल्यान प्रश्न निर्माण जाता, जो तो उठता आनी हिंदू धर्माचेर टार्गेट करता। हिंदू धर्मान सहिष्णुता आसा, समजून घेता, हाचो अर्थ हे न्हय की भगवंतान वेळ प्रसंगी ते दाखयल्ले आसा की सुदर्शन चक्र धारणूय करचें पडटा। भगवंताचो तिसरो दोळो जर उगडलो जाल्यार कितें जाता, हाचे परिणामूय भोगपाक मागीर तयार रावचें पडटा। आनी खंय कंप्लेनी बी जाल्या अश्यो? काणकोण जाल्या, काणकोणाचेर ताजी तक्रार, पणजे जाल्या, डिसोले आतां जावपाचें आसा, आनीकूय गोंयान अनेक भागांत जातले। त्यामुळे अशा व्यक्तीक तुमी आपयता, हाचेर पयलीं आयोजकांनी विचार करचो की ताचो सत्कार करचो काय ना तो। बरें, तो येवन थंय विधान केलें जाल्यार तुमचे संपूर्ण कार्यक्रमाचेर परिणाम जातलो। कार्यक्रम फाल्यां कितें वेवस्थीत जावपाक जाय न्ही, हे दोनूय गोश्टीची काळजी घेवपा खातीर प्रशासनान ठरवचें थंय कितें करचें तें। चडशे हे हिंदूच जे विचारवंत आहा थोडे, तेच असले कितें विधानां बीन करता, बाकीच्या धर्मातले विचारवंत अशें कांय विधानां करना, हे कित्याक लागून जाता अशें दिसता? सादें सोंपें आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, दर आयतारा धर्म शिक्षण दिलें वता, दर शुक्रारा धर्म शिक्षण दिलें वता आनी ही वेवस्था आमी मंदिरांकूय वेवस्था सांगपाक सुरवात केल्या। मंदिरांकूय सांगलां की ही वेवस्था आमच्या हातून आसची, की ल्हानपणानूच भुरग्यांक जर शिक्षण दिलें जाल्यार व्हडलेपणान अशे तरेचे जे जंत आमच्या तकलेन वळवटा न्ही, ते वळोवचे ना। आमचे भितर खूब शंका कुशंका आसा, आमी मान्य करता, आसपा जाय शंका कुशंका, आनी वादे वादे जायते तत्वबोध हे आमच्या हिंदू धर्माचे शास्त्र सांगता। वाद करचे, विचारवंत अनेक एकत्रीत येवन वाद करतात, अशें न्हय, टिकाय हो वेगळो गोश्ट आनी वाद हो वेगळो गोश्ट। समजना न्हय खंयची गोश्ट, म्हणून ताचे खातीर तुमी अशे प्रश्न करप न्हय। एक गोश्ट तुमकां सांगता मुद्दाम, एकट्यान बरें व्हडलें घर बांदलें, ते बांदल्या नंतर जो दुसरो मनीस आसलो ताका ते आर्किटेक्चरल प्लॅन काडपाचो आसलो आनी कितलो खर्च काडपाचो आसलो, तो डायरेक्ट विचारतलो कसलो, कमीपणां येता न्ही। तो म्हणपालो हे घर मरे 5 लाखान बांदून जावचेंच ना, कोणूच आर्किटेक्ट करूं शकता ना। मागीर तो येवन सांगपाक लागलो अशें केलें तशें घडलें, फुकटचें ज्ञान मेळ्ळें, तसले प्रकार आसात। हे मुद्दाम हांकां ज्ञान कमी आसा हें सांगपाक खंय तरी आपले अहंकार दुखावता। अहंकार बाळगप ना, ईश्वरा कडेन शांतपणान सगळें ज्ञान मेळटा आनी आनंद मेळटा। आयज जगान ह्याच ज्ञाना खातीर स्वामी विवेकानंदांक सुद्दां थंय मानलेलें आसा। इतलेंच आमी सांगता, कोणाकय जर शंका आसा पयलीं स्वामी विवेकानंद वाचा, बाकी आनी कांयच गरज ना। मुखार आनी कितें करपाचें आतां आतां ह्या कंप्लेनी नंतर? नक्कीच शासनाचे कितें पावलां उचल्लीं वता ताचेर आमी ठरयतले न्ही, नाजाल्यार आमकां लिगल फुडें एडवायस घेवचोच पडटलो, जर कंप्लेंट फायल जायना, एफआयआर जायना तर।